म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, तुमच्या जिवितान अशें कितें तरी घडलेलें आसतलेंच. हांव एके राती असो आवाजूय आयकलो की हांव पाद्री जावंक जाय म्हणून. उठल्या उपरांत हांव सगळोच घामेल्लो हें कितें काय म्हणून, कित्याक म्हज्या मनांत पाद्रीपणाचें नासलेलें. हांव काजात जावंक सोदतालो, भायर वचून पयशे करूंक हे म्हजे आवडे आसलेले आनी हांव म्हजी हे भाशेन तयारी करतालो. तेन्ना देवान म्हाका आपयलो. पूण देवान आपयला की हें म्हज्या मनांतूच घडटा तें म्हाका म्हणून हितून सोदचें पडलें. बाकीच्या दिसांनी हांव ह्याच सोदांत आसलोलो, नेकेत्र दिसता जाल्यार पळोवंक. आनी म्हणलें भायर वचोंक आसलोलो हांव, सगळी तयारी जाल्ली आनी हे सायडीन आतां हें आपोवणें आयलें. बरें, हेंय कोत्ता तेंय कोत्ता. हिचे पयलें जातलें तातूंतल्यान म्हाका कळटलें की ही देवाची येवजण म्हणून. आनी ते भाशेन जालें. संस्थेन प्रवेश करपाक म्हाका आपोवणें पयलें आयलें आनी हांव नोको आसलोलो. घाबरून खरेंच तें जातलें, कित्याक म्हाका तसली देणी आहा की ना ती हांव नोको आसलोलो. पूण भिरांतीन म्हणल्या हितून हांवें पांय म्हजे ते वटेन चलयले, प्रवेश केलो आनी रोखडेंच म्हणल्या हितून देवाचे येवजणे प्रमाणे कितें घडोवंक जाय आसलेलें तें घडत रावलें. म्हाका दिसता तुमच्या जिवितान तशेंच घडटा आसतलें. तुमी कोण जातल्यात तें देव जाणा आनी देव आमकां सगळो गतें शिकयता. तो आमकां सांगता, तो आमकां दाखयता. पूण आमी कशे भाशेन पळोवपाचें तें भावार्थाच्या दोळ्यांनी. कित्याक म्हजे अस्तिकेचेर हांवें पळयलें जाल्यार म्हज्यान पाद्रीपणाचें काम करूंक जावचें नासलें. पूण देवान ही येवजण केलेली आसा, देवाचे प्रमाणे ती सगळें घडोवंक जाय म्हणून तो आमकां तयारी करून आमकां घडोवन हाडटा. तुमच्या जिवितान तशेंच घडलां आसतलें. बारकायेन जर तुमी पळयशात जाल्यार देव आमकां सगळें सांगता आमचे विशीं. पूण तें आयकोपाक आमी ताका आजीर जावंक जाय. आमचे मदें कितें जाता, आमी आमच्याच चिंतनांनी आसा आनी जेन्ना आमच्याच चिंतनांनी आसा हें सगळें आमकां जाय पळय तशें आमी चिंतता करपाक, पूण तें घडोना. पूण जबरदस्तीन आमी वेतात तेच सायडीन, कितें करूंक जाय तें करया म्हणटा. पूण खुशाल आसा. पूण जरी तर देवाचें तर आमी आयकल्लें, देव आमकां स्पश्टपणी दाखयता. आमी आमचेर पात येवन तें करूंक जायना, देवाचेर पात येवन आमची पावलां फुडें मारूंक जाता. आनी ते भाशेन तर आमी भावार्थान आमचें जिवीत सारीत देवाची येवजण आमचे सगळें शाती पावतली आनी आमी ताका परगटूंक लागतले आमच्या उतरांनी, कन्यांनी आनी चालींतल्यान. आमकां न्हय, ताका. हेच भाशेन आयच्या वाचपांनी घडलें. इस्रायल पोर्ज पळय आसा, देवान आब्रामा उद्देशी ताका एकठांयलेली. पयले सुरवातेक ताणें केल्लें सगळें काम तें निर्फळ जालें, कित्याक ताका सहकार केलो ना. थंयसर गोठ आसा पळय आमचो, थंयसर तुमी पळयतल्यात नोआचो आर्क आसा थंयसर. आनी थंयसर थान देवान येवजिल्लें की आपल्या पुताक तो धाडटलो म्हणून. पळयात तें बरे भाशेन निरीक्षण करात. बरो गोठो केलेलो आसा, खूब तातूंत बरयल्लें आसा. तुमी नियाळ करशात जाल्यार तुमकां कळटलें. पूण तें थंयसरूय घडलें ना. लोक आपणाक जाय पळय तसो गुपूर बांदूंक लागलो आनी मागीर परतून सगळें विस्कटलें. देवाचे येवजणे प्रमाणे करूंक ना. शेकी आब्रामाक आपयलो आनी ताचे कडेन सगळें आसलेलें.
पूण देव ताका सांगतालो हांव तुका आनिकूय दितलो म्हणून, तुजी पोरजां बरीच व्हडली करतलो. पूण आनी ताका भुरगेंच नासलें ना जाल्यार कशें म्हणून हें घडटलें. भावार्थान सगळें ताणें पत्करलें. देव जाणा, हांव नकळो. आनी हे भाशेन ताणें पावलां मारलीं. आनी ताका लागून आमी सगळीं जाणां भावार्थान पावलां मारूंक जाय आमची. हांव नको आसलेलो हें घडटलें म्हणून. आयज हांगसर आसा हांव, पूण हें म्हज्या मनांत बिलकूल नासलेलें. आनी तेच भाशेन तुमच्या जिवितांत देवान सगळें तें घडून हाडलेलें आसा. ताका आमी अदीक सहकार करया. सान फ्रांसीस आपलेंच करूंक सोदतालो, पूण देवान ताका आपयलो, नाकारतालो. 2-3 वर्सां नाकारलें ताणें. शिकी तो म्हणूंक लागलो, बरें कितें तरी जाता म्हज्या जिवितांत, हें कित्याक लागून घडटा म्हजें सगळें. आनी ही सगळीं पळय ताका नखेत्रां दिसतालीं, तातूंतल्यान तो म्हणूंक लागलो हें सारकें न्हय, तें सारकें न्हय. हो म्हाका मार्ग दाखयता, इनास दी लॉयला, ताच्या नखेत्रा फाटल्यान वचोंक जाय. आनी ताणें आपलें जिवीत सगळेंच जेजूक भेटयलें. त्या एका म्हयन्याच्या रितीरांत पूर्णपणे ताणें सगळेंच चिंतना भावना सगळीं दिली. आनी तूंच सायबा म्हाका दाखय आनी कितें करूंक जाय पळय तें. आनी मागीर तो इतलो झुजूंक म्हणजे वावरूंक लागलो की ताचें जिवीतूच ताणें थंयसर खर्चिलें. पूण थंयसरूय तो आपल्याक जाय पळय तशें देवाक सगळें कोत्तालो, देवा पासत कोत्तालो. पूण इनासान ताका सांगलें देवा पासत करिनाकाय बाबा. देव तुजें सगळें करूंक सोदता, ताका तूं सहकार कर. जशे भाशेन सायबीण मायन केलो तेच भाशेन तुवें करूंक जाय. जावं म्हजें सगळें तुजे येवजणे प्रमाणे. ते मेरेन सान ताचें सगळेंच आनिकूय खोलायन बदललें. आनी हाका लागून आयज पर्यंत ताची कूड हांगसर आसा. आनी आयज पर्यंत देव ताचें सगळें वावुरता. इतलो हजारांनी लोक येता. ह्या दिसांनी काजाराक लागून हांवें इगोर्ज बंद दवरलेली सांगेची म्हूण हांवें. पूण आमचो आनी हेर लोक इतली झुजतात थंयसर ते गेटीशी, तांकां भितर येवंक जाय. आमी म्हणलें हांगसर एक मीस चलता, आमची मीस चलो न्ही. ना, आमकांय येवंक जाय. जबरदस्तीन भितर येवंक सोदतात. हें सगळें घडटा देवाकूच लागून. ती म्हणून तो आपलें कोत्तात, पूण देवाची येवजण कितें आहा ती आमकां कळच्याक भयणीन भावनो. आमी भितरल्यान शांत रावलो. काल एक हांगसर काजार आसलेलें. एक कस्तुरी जी ओगेपणांत जियेता तिचे मदें खूब जाणवाय आसता, अशें सिरकाच्या पुस्तकांत सांगलेलें. आमच्याय मदें जेन्ना आमच्यान ओगे रावंक जाता तेन्ना आमचें आपलेपण इगो बंद जाता. इगो आमकां आपल्या ताब्यांत करिना. आमी तो सगळो देवा सोरशीं धरलेलो आसा. हें आपलेपण आमी देवा सोरशीं धरलें की ना, देवपण जें आमचें सगळें आसा तें उगडापें जाता. आनी आमचे मदीं असली भावना, असले अणभव घडलेले आसा. आमचे मदीं खोलाय आसा, पूण ती आमी जाणो जावंक जाय. आनी हांव तुमकां सदांच सांगता, हे पळय आयले ते कोणाक भेटूंक आयले? जेजूक भेटूंक आयले. आनी आमी कोणाक भेटूंक जाय? जेजूक आमचें सगळें. आनी जितली आमी जेजूक आमचें सगळें भेटलेल्यान अणभवतल्यान तितलें आमचें जिवीत देवाची येवजणे प्रमाणे तो चलयतलो. आमच्यान चलोवंक जायना तें, ताची येवजणे प्रमाणे तें चलयतलो. आनी हें दुसऱ्या वाचपान आमकां पावलून पावलेच्या शिश्यांनी सांगलां. ही सगळी येवजण जेजू सगळें उगडापी जाता. आनी हें सोंपेपणी आमच्यान जियोंक जाता. भयणीन भावनो, 12 वर्सां जालीं हांव हांगसर आसा. आनी सदांच तुमकां सांगता, जेजूच्या एकवटान न्हिदोंक वचात. म्हणजे कशें? कोंत घेयात. प्रत्येक मोणी आसा पळय, सुस्कार घेता तेन्ना तुमी जेजून बरोवन आयल्यात. सुस्कार भायर सोडटना जेजू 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 म्हणून ही चिंतना, भावना, आठवणी ज्यो आसा त्यो भायर काडात, भितर दवरिनाकात. हो साठो बरो न्हय. देवा सगळें आमी आसा तें पुरो आमकां. हें नाका जाल्यार कित्याक म्हणून दवरता आमी? कितें बरें दवरता आमी? सगळें वायट पळय तें भितर दवरलेलें आसा. तें वायट काडात न्हय. कित्याक काडूंक जायना? आपल्यापणान जियेता म्हणून. जेन्ना आमी जेजू सगळें हें सगळें करतल्या तेन्ना भितरल्यान आमी स्वतंत्र जातल्या. आनी हें देणें देवान आमकां फुकें दिलेलें आसा. जेजू आमचें सगळें आसा आनी आमी ताचें सगळें रावन आमचें जिवीत खरेपणी स्वर्गांत तशें संवसारांत जियेतल्या. सद्दां आमी आमच्या बापा म्हणटाना हें मागता.
पूण आमी ताचेर नियाळ करिना. म्हणून भावनो आमी करया. हांव तुमकां सांगता त्या प्रमाणे हे म्हजें न्हय, देवान सांगलेलेंच हांव तुमकां कळीत करता. रातची 5 मिनट कोंत घेयात, प्रत्येक मनीचेर सुस्कार घेतना जेजून बरोवन येता, जेजू जेजू म्हणून सगळे जेजूचेर दवरात. आनी तो ते नितळ निर्मळ करता. तो खरेंच ते स्विकारता. तो जिवंत जेजू, तो आमचे सोबे आसा आनी आमी ताचे सोबे आसा. हें तर आमी भावार्थान पळयना जाल्यार आमी वयल्या वयरूच जियेतल्या. आमकां देवान इतलें बरें करून दवरलेलें आसा तें सोडून नाका जाल्लें आमी सोदतल्या. अशें करचें न्हय. पूण सकाळीं उठली की ना ताका पुत्तून एकवटून रावया. कित्याक हे परी आख्खी रात आमची मागण्याची जाता. आनी 24 वरांनी 6-7 वरां तर आमी हे भाशेन जेजू सोबे सादली जाल्यार पळयतल्यात तुमी, देव आमकां सगल्याक दिसता आनी दिसतलो. आनी सगल्याक आमी ताचे बरोबर वावुरतल्या, ताचे बरोबर आमी जियेतल्या, ताका सहकार करतल्या आनी स्वर्गांत तशें संवसारांत आमी जियेतल्या. ही गॅरंटी ताणें आमकां दिलेली आसा आनी हे सांत भक्त ते भाशेन अणभवता. पूण तुमी जाण जावंक जाय, अशें जियेतना खूब आडखळी आसतल्यो. पूण आडखळींक तुमी भिवची नात, कित्याक जेजू आमकां घोटाय दितलो. जशे भशेन ताणेन आपलें जिवीत चाललें ते भशेन तो आमचे सोबे आतां सादता आनी ह्या संवसाराक आपली सोडून हाडटा. थोडो वेळ आमचे हात अशें वंटीन दवरया, दोळे बंद करया आनी ह्या फेस्ता दिसा जेजूक दुसऱ्यांनी अणभवलो. देवान तांकां जेजूशी हाडली. आमकां प्रत्येक सुस्कारांत जेजू आमचे भितर आसा. तो अदीक भितर आमचे सोबेन जिवंक आमचे आपलेपण आहा तितलें सुस्कारांतल्यान भायर काडया आनी ताका एकवटोन आमचें जिवीत सारया. जेजू ही कृपा तूं आमकां सगळे जाणांक हांगसर आसलेल्यांक फावो कर. केलेली आसाय, पूण आमची मनां उजवाडाय आनी जशे भाशेन हे जाणार चलोन आयले तेच भाशेन तूं आमकां दाखयताय त्या मार्गान चलोंक, तुजे वाटेन चलोंक आमकां घोटाय दी, बळ दी.